म्हज्या मोगाल भावा भयणांदो, माय लवींग ब्रदर्स एंड सिस्टर्स, सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. सकाळची पळयता पळय तांकां देव बरी सांज दिवं, कोण सांजची पळयता पळय तांकां, आनी देव बरी रात दिवं, कोण रातची पळयता पळय तांकां. आयज म्हज्या काळजान भितर सारकें एक कांतार रिगलां. बाबा बाबा आन्सेत लॉरेन्साचें, बाबा आन्सात लॉरेन्सियो तेजें. माय कांताराचें नांव माय. तेणें हें कांतार म्हणलें 1 म्हयनो जालो आं, 1 म्हयनो हे कांताराक जालो. आनी 7 वा 8 मिनटाचें कांतार आहा तें. हांव न्हू हें कांतार न्हू कामाक वयताना सकाळचें म्हाजे बसीन लायता हांव आनी आयकोता हांव कांतार तें. 7-8 मिनटां आहाय न्हू ती, ट्रेनीन बसून तें आयकोता मातशें हातून आयकोता. आनी मागीर कामाचें येताना पसून आयकोता तें हांव. आतां 1 म्हयनो अदीक जालें हें कांतार आयकोंक लागल्यार हांव, माय म्हूण. बाबा आन्सेत लॉरेन्स, हांवूय जाणा तूं कसो हें फुडें वयता तें कांतारान. ती कांतार म्हणलें तशें म्हाका कळना, कित्याक तूं काळजान आहा ती रिगलोली न्हू, म्हाजेय काळजान रिगलोली आहा. म्हाजें कित्याक हें काळजाक कांतार लागलें जाण तूं, तुजी एक एक ती लायन न्हू कांतराची एक एक ओड सारकें तें म्हणल्यार ती कांतार आख्खें कांतार आं, तें सारकें म्हाका लागता. म्हाज्या जिविताचें कांतार तें. हांव केन्नाय म्हणटालें, हांव कोणाकूय सांगतलें म्हाजें कांतार म्हूण आं म्हूण. पूण म्हाका देव धाडटा आंज बोडये. आनी एक कांतार न्हू साबाबा खरेंच सांगो, काळजान तो सांगता हांव. हे कांतराचेर न्हू तूं फुडें गेला न्हू तो म्हाका कोट्टा आयज. देवान तुका न्हू हें सोसूंक हें दूख सोसूंक न्हू बोडान कृपा दिल्या पुरो. सो मायेचो उडगास केल्यार खरें माय आनी मेवना रे बाबा. माय पाय म्हणटा ती व्हडली क्रेस्काय आमची. अ, एक म्हणणी आहा ती न्हू, सगळे मेवतले म्हूण संवसारान पूण माय आनी पाय केन्ना मेवपाक ना म्हूण. तेकाच लागून तुका सांगता हांव, तुजी एक एक लायन तुवें म्हणल्या न्हू ते कांतारान न्हू सारकें म्हाज्या काळजान भितर रिगलां. आनी मातशी बाबा तुजें हांव 4-5 लायन ओडी म्हणटा आनी उलोवल्या आयकून उतरांनी सांगता. म्हाज्या जिवितान सेम घडलां, सेम. जें पळय तुवें कितें म्हणलां पळय तें आनी त्या टायमार न्हू म्हाजी मामी आनी डॅडीकूय घडलां तें बाराबोर. हीं तीं उतरां म्हणल्यां पळय तीं न्हू वत म्हाजी मामीची आनी वत म्हाज्या डॅडीची. सेम लागताय म्हाज्या डॅडीक आनी वत म्हाज्या मामीक. म्हणटच बाबा रागा जायनाका, पयलीं तुका सांगता हात जोडून मागता हांव, रागा जायनाका तुजें कांतार म्हणलां म्हूण हांयेन. आनी तुमी सगलीं म्हाजीं मोगाळ भाव भयणां सगलीं हें माय कांतार आयकाय. माय कांतार आन्सेत्यो लॉरेन्साचें आयकाय तुमी कांतार हें 1 म्हयनो जालो, वयर जालो ओके. आनी थोड्या चड मिनटां लागना, 10 मिनटां लागना तेंकां. आयकाय तुमी सगलीं म्हाजीं मोगाळ गोंयकारां आयकाय हें कांतार. ओके. आतां हांव इल्लें म्हणोन दाखयता तुमकां. माय उगडास तुजो येतो घोज, याची वाक मोच्या साता हाय. संवसारान सोगलें मेवतेलें, मोत्तोच मेवचो ना माय आनी पाय. ल्हान आसतना गोपान धरून मोडोयतूच मोची गिरेस्काय. हो संवसार तूं सोडून गेली, आतां कोणाक माय म्हणटलो काय. ओ माय, मोची माय, तुज्या मोगाक कितें जायना सोर. ओ माय, मोची माय, बेगीन तुजें केवतालो दिसूय भर. सगळींच उंचांबळ जाताली, आंग तापोन आयल्यार म्हाका जोर. केलेल्या वावराचेर तुज्या माय केन्नाच पडचो ना विसोर. केलेल्या वावराचेर तुज्या मामी केन्नाच पडचो ना विसोर. बाबा तुवें कितें म्हणलां जाण तूं, अकस्मात तूं दुयेंत जाली, हॉस्पिटलांत तुका व्हयली. म्हाजी मामी बाबा अकस्मात दुयेंत पडली आनी हॉस्पिटलांत तिका व्हयली आमी. आनी तुवें म्हणलां न्हू बाबा सांदेक कातरता तेन्ना बा म्हूण, म्हाजी मामी तेशें कोन्न ना रे बाबा. म्हाजी मामीची न्हू कोमान गेली, म्हाजी मामी कोमान गेली, तिजी आवाज बंद जालो. ओके. तुवें म्हणलें माय घोटा ते पोरी आमी तुजी जायती सेवा केली, पूण कसलोच इलाज मेळोंक ना, माय हो संवसार सोडून गेली. आं
तुवें म्हणलां बाबा जायते त्रास काडले, इलाज केलो म्हूण तुवें. घोटां ते भाशेन आनी हांवेंनूय म्हाजे घोटां ते भाशेन म्हाज्या मामीची सेवा केली. पूण कसलो फायदोच जावंक ना. म्हाकाय सोडून गेली म्हाजी माय. सारकी तुजी एक एक लायन न्हू बाबा अ, सारकी म्हाज्या काळजाक एक एक तुवें लायन म्हळ्यार तितली तुका सांगलां पयलेंच हांवें. म्हाज्या काळजाक हे लायनीची म्हाका जालां लागू जालां सारकें. हें तूं एक एक लायन म्हणल्या ती सोगली म्हाज्या जिवितान घोडलां. म्हाज्या जिवितान घोडलां सेम एशें कोन्न. तुवें जें कितें कांतार म्हणलां न्हू, एक एक लायन ती म्हाज्या जिवितान घोडल्या. म्हूण म्हाका दिसलें हें कांतार हांव म्हणटोलें म्हूण आनी लोकां म्हड्यान हाडटोलें म्हूण लोकां बरेक. म्हणजे हें सेम कांतारचें तुमी आयकाय आनी हें प्यानसतीन कांतार म्हणलां न्हू, तें सेम म्हाजे जिविताची काणी म्हूण. म्हणटच म्हाजी मामी उलयना आहली. म्हजो डॅडी उलयतालो. आनी लास्टाक सावन आतां मागीर फुडें आतां सांगता तुमकां सगलें हांव. आमी जायतो इलाज केलो म्हाज्या मामीक साल्वार करूंक, पूण म्हाका कडेन घडोंक ना. म्हाजी मामी संवसार सोडून गेली आनी म्हाका एकसुरी घालून गेली पळय हिंगा. बरें, आतां आनी एक कांतार म्हणटात. आनी एक लागलीं कांतारान म्हणून दाखयता हांव. निमण्या वेलार तुका पोवन काळजाक मोच्या तोपलो बालो. आनसेत बाबा मोच्या सगळोच वेळ म्हाकाच मारी उरलो. मनांतली साल्वार करूच्याक जायतोच आमी उपाय केलो. दोनया मांयक म्हाज्या कित्याक वेली म्हूण हांवें तुजेर शीण केलो. दोनया मामीक मोच्या कित्याक वेली म्हूण हांवें तुजेर शीण केलो. बाबा रे हें उतर मरे म्हाजो डॅडी म्हणटालो वोगोर वोगोर. विल्मा विल्मा हूंय गो हा, विल्मा हूंय गो हा. इतलो तो बोब मारतालो. हांव मातशें दिशी पडना जाल्यारू म्हाजी दोनी नेबरां आहलीं, दोनी घोरां आहलीं नेबरां म्हाजी. ती म्हणटाली मागीर विल्मा हांव कुजान आसतालें रांदतालें न्हू कुजान आसतालें न्हू. आनी मामी एक रुमान आहली आनी डॅडी अशें आहलो. डॅडी सलान कहो आहलो. डॅडी आहलो. मागीर ती मागीर नेबरां म्हाजी म्हणटालीं आगो विल्मा डॅडी उलो मारता मुगो म्हूण. डॅडीचो इतलो बोब जातालो विल्मा यो गो हूंय गो हा तूं, विल्मा हूंय गो हा तूं म्हणटालो बोगोर बोगोर. म्हाजी न्हू केन्ना एकलें बसल्यार न्हू डॅडीची आवाज म्हाज्या काना कडेन येता. विल्मा हूंय गो हा तूं म्हणटालो तो म्हाका रोकडोच. आपणाक गोट येंग मार मुगो म्हणटालो. आपणाक गोट धर गो बाये म्हणटालो. आपणाक मातशें हात लाय गो म्हणटालो. आपणाक मातशी पळय गो मातशी आपणाच्या अशें हात लाय गो बाये म्हणटालो म्हाका बोगोर बोगोर. एक मिनट मात सोडनाहलो तो एकलो. हांव मागीर चावतालें रागान. डॅडी कितें रे तूं धाकल्या भुरग्यां भाशेन कोत्ता म्हूण हांव तापतालें तेजेर. पूण म्हाका आतां कळटा तो वेल्यू कितें तो. पूण हांव सोडनाहलें तेंकां डॅडीक सोडूंक ना आमी एकलो. बोगोर बोगोर हांव मातशें ना जाल्यार पुरो तो बोब मारतालो सारको व्हडल्यान. मानसेतीन बाबान म्हणलां तेशें कोन्न. मागीर उलो मारतालो तेशें कोन्न म्हाका मारतालो डॅडी बोगोर बोगोर उलो विल्मा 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 म्हूण. आनी तेका लागून तुका सांगता कितें हांव एक कांतार न्हू बाबा तुजी एक एक लायन न्हू सारकी म्हाज्या काळजान भितर रिगल्या. आनी आदल्यांची एक म्हणणी आहा न्हू बाबा ती आदली घोब आयला न्हू सारकी मोगान आहली चिटकोन आहली एकामेकाक सारकी. तेच भाशेन म्हाजी डॅडी न्हू वतगच न्हू 6 म्हयन्यां भितर म्हाजी मामी हें जाली. डॅडी म्हाजो डिसेंबरान हें जाला डिसेंबर 29 आनी मामी म्हाजी जुनाची 11 जाल्या. आतां म्हाजी मामीक डॅडीक आतां 3 वर्सां मीस आतां 29 डिसेंबर आनी म्हाजी मामीक आहा 11 जून येत्या वर्सा 3 वर्सांचें मीस. तेका लागून बाबा हांव मरे तुजी एक एक लायन म्हाका कडेन जायना सामकी ती कांतार आयकले म्हणटच म्हाका रोडोंक येता सारकी. मागीर भुरगीं तापयताय मागीर भुरगीं म्हाका मामा तुका तूं तेंच कितें कांतार लायता काय म्हण तूं आनी चेंज कर म्हाजी मायंड चेंज कर म्हणटा मागीर. तेका लागून सगळे म्हाजे भाव भयण मागता हात जोडून मागता हें कांतार मातशें आयकाय तुमी माय कांतार आनसेतीचें ओके. आनी एक पाट सांगता ओके. सगल्यांक मूग आसूं बाय आनीक. चुकल्यार तोर आपल्याक बोगसोणें दी म्हजी राखण कोत्तेल्या दोनया देवा ओके. तुवें म्हणलां तें आतां तुवें म्हणलां तुजी माय म्हणटाली म्हूण ते भाशेन म्हळ्यार डॅडी म्हणटालो म्हाजो दोनया म्हाका गुन्या बोगोस हांव चुकलां तर खूंय जाल्यार म्हाजो डॅडी न्हू सारको देवा भोक्ती आहलो. देवाचोच सामको मोग करतालो. कार्तेली बिर्तेली वाचून देवाची मागणी करून आमकां देवाचे हितुनूच आमकां डॅडीन वाडयल्या आमच्या. तेका लागून तुका सांगता बाबा तुजी एक एक लायन न्हू म्हाज्या सारकी काळजाक रिगल्या. म्हणजे म्हाजी थोडीं उतरां तुजी मांय कितें म्हणटाली न्हू ती थोडीं उतरां म्हाजी डॅडी म्हणटालो आनी थोडीं उतरां म्हाजी मामी म्हणटाली.
आनी तेणें सांगलें पळय कोणी खोबरेक येयल्यार मातशी रावाय वचनाका म्हणटाली म्हूण ती. तेच भाशेन म्हाका डॅडी म्हणटालो कोण आमच्या नेबरां खोबरेक येयली म्हणटच न्हू मातशी रावाय गो बसाय अशें बसाय मातशें बसाय वचनाका वचनाका म्हणटाली. मागीर ती म्हणटाली म्हूण अंकल रांदूंक जाय रांदूंक नाका आमकां आमी वयताय म्हूण तूं बरो जावं म्हूण खंय वयताली भाडी नेबरां म्हाजी. आनी म्हजी मामी सांगलें म्हाका कितें म्हूण जाण तूं गोडचें काकांताक पावय म्हूण. आनी हांव तें गोडचें काकांताक पावोंक गेल्लें एमीन म्हजो घात घेतलो हे म्हाका ट्रासान घातलें. हांव तेंचे गोडच्या आकांताक तांकां पावोंक गेल्लें ते म्हाका ट्रासान घातलें सारकें म्हाका. ते मागीर सांगता खबर हांव ते मागीर सांगता आतां जायना हांव मागीर सांगता ती खबर हांव. पूण बाबा तुजें होरें एक कांतार न्हू एक एक लायन न्हू म्हाजी मामीन आनी डॅडीची उतरां आनी सारकीं. ती कांतार म्हणला पळय तुजी माय सांगताली म्हणून ती म्हाजी मामीची आनी डॅडीची उतरां सारकीं. आनी म्हजो डॅडी सारको आमकां देवा मोगान वाडयलां देवा भोक्तीन शिकला आनी मोतान सावन तो देवाचें उतर घेवन घेवन मेला. मोतान आमचो निमाणें सुस्कास सोडून देवा म्हाका गुन्यांक बोगोस जेजू म्हाका गुन्यांक बोगोस म्हाका पाव म्हाका आदाराक यो म्हूण सांगून तो गेला. म्हणटूच म्हाजेर हे वायट विघ्न येयला न्हू डॅडी बरो ना जाल्यार मामी अकस्मात बरी जाली म्हाजी म्हाजी मामी अकस्मात बरी ना जाली डॅडी पूण बरो नाहलो. पूण दोगांयक बाराबर हॉस्पिटलान घातली आनी दोगांयची बरी सेवा केली आनी जायती. आनी म्हाजें मरे बाबा काम सोडलें हांवें कामाक रिजायन दिवन हांवें म्हाजी माय बापायची सेवा केल्ली. आं तें दुसरें काम हां येयलां तें मागीर सांगता जायती स्टोरी आहा ती. पूण आतां तें तुजी कांतार बाबा आनी एकूच लायन म्हणटा लास्ट हांव म्हाका होरेन बाबा तुजी कांतार मरे बाबा सारकें म्हाज्या काळजान भितर गेलां आनी गुन्या मुगो तुका आनी एक फावट म्हणटा हांव तुजी कांतार म्हणलां जाल्यार सगलें. पूण हांवें सगल्यांक सांगलां म्हाज्या मोगाळ भाव भयणांक गोंयकारांक हें कांतार आयकाय हें कांतार एक एक लायन न्हू विल्माची लायन ही सारकी म्हाजी माय पायची म्हाजी विल्माची मामी आनी डॅडीची काणी ही. आनी लास्ट लायन आहा ती म्हाज्या भावाची तुका सांगता तें हांव ओके. आतां आनी एकूच लायन म्हणटा बाबा हां आनी आनी मागीर काबार करता हांव. आवचीत कोडसोळ्ळें फामिलीक चावडी दितेलें झाड निश्ठूर मोरनान जिवीत कातोल्लें मारून कुराड तुवें काडलेल्या कोश्टांक लागून माय जावूंक पावली आमची वाड. माय उतर कितल्या वालोराचें पुता तूं सोजमोणी काड. मामी उतर कितल्या वालोराचें हे भावा मोच्या तूं सोजमोणी काड. भावाक सांगता हांव माय उतर कितल्या वालोराचें मरे बाबा भावाक सांगता तूं सोजमोणी काड. कळ्ळें न्हू आतां कांय कळपाक ना तें ओके. आनीक हे दोनी हात जोडून मागता हांव म्हजे मायक आनी पायक ह्या भुरग्यांक बरें मागोन धाड ह्या भुरग्याक बरें मागोन धाड. कित्याक हांव नोको कितें तें बट हांव मागतां हे भुरग्यांक तुज्या बरें मागोन धाड म्हूण. बाबा आन्सेतीन म्हणलां तेशें कोन्न. आनी बाबा आन्सेत तुवें कांतार म्हणलां न्हू हें तें सामकें जालें आनी रागा जायनाका बाबा म्हाजेर आं. आनी तुमकां सगल्यांक सांगलां हांवें ओके म्हाजे भाव भयणांक हें कांतार आयकोयाय. आन्सेत अरेसाचे माय कांतार 1 म्हयनो जालो येयल्यार तें 1 म्हयनो माय जालो आनी 7-8 मिनटांचें आहा चड टायम जावपाक ना ओके. तुमकां सगल्यांक म्हाज्या काळजाच्या कोलायेंतान म्हाजे मोगाळ भाव भयणांक देव बरें करूं आनी देवान तुमच्या सगल्यांची बेसांव घालूं आनी विल्मा बाईचो मोग आसूं. आय लव यू ऑल मोग आसूं.